देवस्थानात धुळापे आमचे धुळापे खुर्लीम कळ्ळे विशू म्हणजे आमच्या देवस्थानाच्या पूर्वीपासून 80 वर्सांपासून कळ्ळें माझ्या आता 65 वर्सां आसा त्याच्यान पयलीं सुद्दां आमी जल्मी आसा थंय कळ्ळें आमी म्हणजे कोंकणे गावडे जल्मी आसा ते आता या गोविंद गावडे आणि व फळदेसाय मिक्स पडून आता या 2 वर्सां जालीं ते ह्या गावड्यां कडेन जल्मेपण दिता म्हणटा कळ्ळें दुसऱ्या गावडे आहा ते दुसऱ्या जातीचे हे कशें जातलें ह्या खातीर आमी आतां विरोध आसा आनी हो फळदेसा भितर तांकां भितर मिक्स पिनी मारून गव्हर्मेंटाक मामलेदाराक धरून तांकां ताव्यो दिता देवळां फोडली आमची 4-5 वेळा लोकां फोडली देवळाची लोकां फोडटा तशें आमी दुसरें लायता कळ्ळें प्रत्येक आतां पयर सुद्दां आतां 4 दीस जाले मामलेदारान लॉक लायले आमच्या अर्जान कळ्ळें मामलेदारान लॉक लायले आनी परत वो काडटा आनी तांकां दिता लोकांची चावी आनी जादू तोंडां करून देवळान भितर दवरतात हे जशें काय आमी कांयच ना आमी धालो तुमकां रवनात जाय मरे आमी धालो केल्यो आमी पयलीं पासून वर्ष पद्धतक्रम धालो केल्यो तुमी रवनाथाक मानता न्हू त्या प्रमाणे तुमी हांगा येया आनी दुसऱ्या गांवांत धुळापी आनी हे आमी आतां मानगाद्यां पयलीं मानगाद्यान रवनाथाक धालो खेळटा पयलीं तेज्या नंतर 3 राती खेळ्ळ्यो की धुळापेर खेळटा सातेरी तुमी आतां आमी आनी रवनाथ आनी तुमी सातेरी मानता न्हू आमी रवनाथाक धालो खेळ्ळ्यो त्या प्रमाणे तुमी हांगा सातेरी खेळा न्हू तुमी जबरदस्ती करता तुमी परत धालो खेळूंक पळयता हांगा तें कशें जातलें कोर्टान मॅटर आसा कोर्टान आसा देवूळ काडलें देवूळ बांदलां कशें कांयच करूंक मेळना आनी तें बरयलें ना तें हें लेटर आसा कांयच करप ना तरी पण जबरदस्ती पुजा करता सगळें करता चावयो मोडटा लोकां मोडटात हे रवनाथाची हे केदी मोडची तांकां रवनाथाक तुमी सुद्दां देवाचेर हें आराधना करता हें कशें हेका गव्हर्मेंट हांकां हें दिता सपोर्ट दिता आता मामलेदारा कडेन कित्याक येयला मामलेदार आतां सद्या कितें जालां पयर आमी आतां 2 दीस जाले आमी हें खेळ्ळे धालो खेळून लॉक मारल्याक गेले देवळाक मामलेदार येयलो लॉक फोडले मनशांक घेवन त्यांच्या लोकांक घेवन लॉक फोडला आनी आपले लॉक लायले आमी परत विचारूंक येयले ताका प्रेस केलो हेणें कोण ही फळदेसायान तुमचो आमदार हय आमच्या आमदारान आनी ताका जबरदस्तीन हें करूंक लॉक मारूंक लायलें लॉक मारून आमी परत ताका मेळ्ळे तेन्ना मागीर येयलो तोच येयलो मागीर मामलेदारूच येयलो चावी केली ते म्हणून लागलो तुमचे कडेन ही चावी घेया तुमी करा पुजा आनी एक आपल्या कडेन चावी दवरता दुसरे तांकां दिता परत हय चावी परत तांकां दिता तुमी चावी काडा चावी काडली हेंच्यांनी परत कितें जादू टोना कितें करून हाडलो भायलो आनी देवळाच्या घुमटेचेर देवाचे वयर काल आमी भारार येयले भायर काडलो हेंच्यांनी आनी सगल्यो त्यो भायर ताका सांगल्यो अमक्यो कडेन कितें दवरलां म्हणून प्रसाद घेवच्या टायमार तुम्ही पळयतात GNH.